वहाँ से स्टार्ट होता है, वहाँ पे आके, जैसे कि ये वॉच है, अभी 12 में, 12 में काटे वापस से ये उसे चिपकाया है, उसको बोलते हैं सर्कुलर और पीरियोडिक मोशन। मतलब अभी इसको हमने इसको मिलाया तो फिर ये आपका इसका आगे का उतने पीछे और एक जो जैसे कि ये मोटर और ये रेनबो कलर। मैंने एक सोलर एनर्जी का वो बनाया है कि हम लोग ना धूप में रख के इसको ना, इसके अंदर हम लोग मिनी बैटरी, इसके अंदर हम लोग पावर सेव करके रख सकते हैं। और मैंने लाइक बैटरी से मोटर को फिट किया है, इसमें फैन लगा हम लोग रेगुलेट इसको स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये इसमें नॉर्थ और नॉर्थ मिलते नहीं है, इसके लिए ऐसा होता है, नॉर्थ और साउथ मिला के तो मिल जाता है। आमचे सायन्स एक्झिबिशन जे आसा तें दादा वैद्य हायस्कुलाचें अमय विद्या प्रसारक मंडळ ही संस्थेच्या अंडर दादा वैद्य हायस्कूल येता। सो वर्सान वर्स इतलीं वर्सां जालीं आमी सायन्स एक्झिबिशन 28 तारखे म्हणजे काल आनी आज दुसरो दीस तरेतरेचे भुरग्यांनी तरेतरेचे एक्सपेरिमेंट हांगा केल्ले आसा। तशेंच हांगा पळोवपाक तुमकां मेळटलें की भुरग्यांनी तरेतरेच्यो आयडियाज आतांच्या हातून बारीक बारीक भुरगीं आसा प्री प्रायमरी टू हायस्कूल पर्यंत भुरग्यांनी सगळ्यांनी तरेतरेचे हांगा प्रयोग करून दाखयल्ले आसा। तरेतरेचे स्कुलांतलीं भुरगीं हांगा पळोवन गेल्लीं आसा आनी आज हो दुसरो दीस। सो त्या निमतान सगळे जाण हांगा आमी सगळ्यांचें स्वागत केलें, सगळ्यांनी ते एक्सपेरिमेंट कौतुकास्पद केल्ले आसा। त्याच भशेन हांगा वर्सान वर्स हातून दादा वैद्य इश्कोलान म्हणजे आमच्या इश्कोलान तरेतरेचे एक्टिविटी येता, तातूंतली ही एक एक्टिविटी। हातून आमगेले तरेतरेचे सायन्स टिचर्स, ताजे नंतर तरेतरेचे भुरगे सामके सामके म्हणजे तयार जावन गेले। तातूंतलो एक म्हणजे आतांचो सद्याचो सायंटिस्ट फिरोज बडेसाब आनी शाहीन बडेसाब म्हणटा ती ह्याच स्कुलांतली भुरगीं जी सायंटिस्ट म्हणून सद्या काम करतात। अशें आमच्या स्कुलान तरेतरेचे भुरगे आमी तयार करतात आनी त्या निमतान आमी हांगा सायन्स एक्झिबिशन घेतात जेणे करून भुरग्यांक फुडें प्रोत्साहन मेळचें म्हणून। कितले वर्सां येता इकडे तुमी? ही आमची जवळ जवळ 35 इयर्स सुमार आमचें एक्झिबिशन चालू आसा। तर हांगा आमचो सायन्स क्लब आसा जो आमचो 35 इयर्स चालू आसा। तरेतरेचे एक्सपेरिमेंट तांच्या अंडर आनी जे सायन्सान इंट्रस्टेड आसा त्या भुरग्यांक आमी फुडें हाडटात। म्हणजे जवळ जवळ म्हणजे हांगा पळोवंक वचत जाल्यार 100च्या वयर हांगा म्हणजे जवळ जवळ 151 155 इतले प्रोजेक्ट्स आसा। तातूंत तरेतरेच्या भुरग्यांनी एक्टिविटीज, ताज्या नंतर तरेतरेच्यो आयडियाज, नव्यो आयडियाज हांगा दाखयल्ले आसा। सगळ्या लोकांनी हांगा येवन ताज्या नंतर तरेतरेच्या स्कुलाची हांगा विजीट केल्ले, ताज्या नंतर प्री प्रायमरी, प्रायमरी हांचे कौतुकास्पद सगळ्यांनी उद्गार काडले।